बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमीन. म्हज्या मोगाचेनो ह्या दिसांनी आमी अर्देवर सगळे अर्देवर आमी पवित्र साक्रामेंटांत हजर जावन आसा. In this half an hour, we are in the front of the Blessed Sacrament. आज जेजू जिविताच्या उंड्या लागीं आमी हजर जावन आसा. Present in front of the Eucharistic Lord. जुवां प्रमाणे शुभ वर्तां 6:35 वळी आमकां म्हणटा की John chapter 6 verse 53 says, जेजून तांकां सांगलें, Jesus said to them, हांवूच तो जिविताचो उंडो, I am the bread of life. हांवूच तो जिविताचो उंडो. I am the bread of life. म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवंक ना. Those who come to me shall never be hungry. म्हाका सत मानता तो केदींच ताणेवंक ना. Those who believe in me shall never be thirsty. म्हज्या मोगाचेन परच्या दिसा आराधनांत एका भयणीन सांजेर साक्ष दिल्ली ही जावन आसा की In the yesterday's adoration, woman gave a testimony that तिचे नाव जेसिंता डिसोजा. her name is Jacinta D'Souza. तिच्या पॅन्टांत कठीण दुख आसली She had tremendous pain in her hip, आनी तिका रॅशस जावन आसले. तिका कांयच चलोवंक जायनासले, कांयच करूंक जायनासलें and she had rashes and she couldn't walk, आनी जायते मागून आसली, कांयच जायना जालें. and nothing could be done to it. आनी सकाळीच्या वेळार तिणें आराधन पळयलें. And in the morning she listened to this adoration. त्या सुमयते तिणें पूर्ण बवर्तकां सयलो. She focused her whole faith in तिणें God. दोळांतली दुकां घाण म्हणलें, म्हज्या धन्या आनी म्हज्या सुम्या येवकरिस्ताच्या उंड्याच्या रुपार तूं जिवंत हजर आसाय. With tears she said, Lord Jesus, you are present in the Blessed Sacrament. म्हज्या पॅन्टान म्हाका मूव करूंक जायना. I can't move my hips anymore. आज तूंच म्हाका आदार जावन आसाय. Today you only are my head. आज तूंच म्हाका गुण करूंक शकताय. Today only you can heal me. देवाचे उतार म्हणटा की आमकां कीर्तनांत 40 आनी 1:3 म्हणटा की Psalm chapter 41 verse 3 says, तूं पिडेन पडोवन हांतुळ्ळार आसतना when you are on your sick bed, सर्वेस्पोर ताका आदार दिता. the Lord helps them. ताचे पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. In your sickness, the Lord, you heal them from their disease. परतून म्हणटा की तो पिडेंत पडोवन हांतुळ्ळार आसतना When he is on the sick bed, सर्वेस्पोर ताका आदार दिता. the Lord will help them. ताच्या पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. In your sickness, the Lord, you heal all their infirmities. म्हज्या मोगाचेन येवकरिस्त तें पात्य आनी दोन ह्या भयणीन मागलें. With faith in the Eucharist, she prayed. सगळें आराधन मुक्त जालें म्हज्या मोगाचें. The adoration got finished. आराधन मुक्त जावन पळयता खंयचे रॅशस ना, पॅन्टाची दूख कंप्लिटली जेजून बरेंपण तिका हात लावन बरेंपण लाभलें. After the adoration, there is no pain in the rashes and the hips have been थोड्या वेळान ती gone. भयण आतां टेस्टिमनी दिताली तुमच्या मध्ये. She will give a testimony in front of म्हज्या मोगाच्या देवाचे उतार म्हणटा की आज आमकां you. The word of God says, तो पिडेन पडोवन हांतुळ्ळार आसतना when you are on your sick bed, सर्वेस्पोर ताका आदार दिता. the Lord helps them. आज आमी पिडेन पडोवन हांतुळ्ळार आसा जावं We might be on the sick bed. आमी खंतीन आसा जावं We are in आमची difficulty. पिडा कोण बरी करता म्हूण चिंता जावं We think who will heal my ह्या sickness? पिडेंतल्यान आमकां बादशावीत ना जावं Or we have no saving from our sickness. निराश जावन जावं We are in sorrow. देवाचे उतार म्हणटा की सर्वेस्पोर तुका आदार दिता. The word of God says the Lord helps you. सगळे तेजे पिडेंतलो काडून तो तुका भलायकी दिता. He will give you good health. भलायकी दितलो जेजू ह्या येवकरिस्ताच्या उंड्याच्या रुपार जिवंत ह्या सुवातेर हजर जाता वेळार. Jesus who gives you good health will be present in front of the Blessed त्या Sacrament. खातीर येवकरिस्त ते आमी चड आनी चड पातयेनी दवरया. That is why let us keep more and more faith in the Eucharist. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 48 and 51 म्हणटा की आमकां John 6:48 and 51 says, हांव जिविताचो उंडो. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पूर्वजांनी अरण्यात मन्ना केले, तुमच्या पूर्वजांनी अरण्यान मान्ना केले, तरी ते मरून पावले. ते सगळे मरण पावले. पूण सरकारतावन देऊन आयलो उंडो तसलो पण न्ही. सर्गीतावन देवन येयल्लो जिवो उंडो तसलो न्हय. कोणी तो कांयच जाल्यार मरचो ना. कोणी तो कांयच जाल्यार मरचो ना. हांवूच तो सर्गीतावन देऊन आयलो जीव हांवूच उंडो. तो सर्गीतावन देवन येयल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. उंडो खाता तो सासणी जिवितलो. हांव सर्गीतावन देवन येयल्लो जिवो उंडो म्हणटा जेजू. Jesus says, I am the living bread. आज आमच्या मध्ये सर्गीतावन देवन येयल्ले जिवे मानना जिविताचो उंडो आमच्या सांगात हजर आसा. Today the living manna that came from heaven is present among us. जिवंत दितलो जेजू आमच्या सांगात हजर आसा. Jesus who gives life is with us. आता सुमार 25 मिनिटां सिर्फ आमी साक्रामेंताक पळोवन रावया.
in this 25 minutes, let us just look at the blessed से sacrament. 25 मिनिटां सकाळी युक्रिस्ताक पळोवन रावया आमी. Let us look at that Eucharistic Lord. युक्रिस्त सकत आमी आयज जण एकल्यान अनुभव करूंक जाय. We must all experience the presence of कोणय God. युक्रिस्त सकत अनुभव करनासतना आमी पाटी वचूंक ना. Let us not go back away from the कित्याक Eucharistic Lord. सर्गीत हांव देवून इल्लो जिवंत मुंडो तो जावन आसा. Because He is the living bread that came down कित्याक from heaven. जायते ह्या दिसांनी काल पोर जायते लोकांनी टेस्टिमनी धाडले कित्याक म्हळ्यार वर्ड ऑफ गॉड देवाची उतर रिपीट करता आसतना अद्भुत आनी अजाप घडटा. A lot of people have sent their testimonies that they have experienced the wonders त्या of God. खातीर हे 25 मिनटां सिर्फ देवाची उतर परतून परतून आमी रिपीट करता. That is why we will only repeat the word of आमी God. फाटल्या जायती शिकवण आयकला. We have heard a lot of teaching. आता आमी ते उतरां सगळे परत म्हणया. Let us once again repeat the word of God. सगळे आमी दिमी घालया आमच्या मुखाचे. Let us all kneel down. जिवीत दिवचो उंडो आमच्या मध्ये हजार जाता. Jesus who gives us life is present जिवीत among दितलो us. जेजू आमच्या संगत हजार जाता. Jesus who gives us life is with जिवीत us. दिवचो जेजू आज म्हज्या आनी तुजेले उलोवंक आशिल्लो आसा. Jesus wants to speak to you and आज त्या जेजूक आमी आराधन करया. let us adore the Lord. सर्वोणेच्या दातरा जेजू ख्रिस्ता सर्व सुरसल्या देवा बापा आराधन सर्वोणेच्या दातरा जेजू ख्रिस्ता सर्व सुरसल्या परत आमी म्हणया. या देवा बापाक आमी आराधन करया. म्हाका आनी तुका सडवण दिवं त्या जेजूक आमी आराधन करया. जेजू ख्रिस्ता सदांच पवित्र भक्तीचे आराधन सदांच सदांच पवित्रात्म्या त्रिएका देवा भक्तीचे आराधन करताना बेमिरान पैसरता सगळे आराधन करूया आम्ही आवडार आराधन आमची बेमिरान पैस करतलो जेजू या सुवातेर हजर आसा. बेमिरान पैसरता पिडा शिडा गुण जाता देवाचो मोग वाळटा आवडार पिडा शिडा गुण जाता आवडा जेजूच्या नावान सर पिड्यांतलो काढून तो आमकां नव्यान भलायकी दिताले वेळार पिडा शिडा गुण जाता वेळार पिडा शिडा गुण जाता देवाचो मोग वाळटा पत्काताम शिरामाताम सर्वोणम कालाता पत्काताम शिरापाताम पत्काताम शिरापाताम सर्वोणम कालाता सर्वस्व सर्वस्वसल्या देव बापा सर्वोणेच्या दातारा जेजू ख्रिस्ता सर्वस्वर
रसल्या देवा बाप्पा सर्वोनीच्या दातारा जेजू ख्रिस्ता सर्वोनीच्या दातारा सर्वोनीच्या दातारा सगळे सांगत आहोत म्हणूया जेजू ख्रिस्ता सर्वोनीच्या दाताराक सर्वोनीच्या म्हजो सर्वंतर म्हजो जीव दातार जावन आसा जेजू आज तुका आराधन करता म्हज्या काळजांत म्हज्या मनांत म्हज्या जिवितांत हांव तुका आराधन करता जेजू तुजो सर्वंतर जावन आसाय जेजू तुजो सर्वंतर जावन आसाय तुका महिमा जावं तुका स्तुती जावं तुका मोगळाक जावं तुका पदवी जावं तुका महिमा आराधन तुका जेजू आराधन या सगळ्यांच्या वेळार आमी सगळे सांगत तुका आराधन करता जेजू काळजांतून मनांतून जिवितांतून तुका आमी आराधन करता जेजू जावं तुका पदवी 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 जेजू म्हज्या मोगाचेर येव क्रिस्ताच्या मुखार आमचे हात आमी उक्ते दवरया वेळार Let us open our hands towards Jesus. येव क्रिस्ताच्या मुखार आमचे हात उक्ते दवरया Let us open our hands. उक्ते म्हळ्यार आमी सगळे आमचे काळीज उक्ते दवरया जेजू मुखार Opening our hands meaning open our hearts also towards आज God. कितें ना कितें गरजो घेवन या मुख साक्रामेंता मुखार आमी हजार जाल्या Today we have come with some or the other need and सगळा संसार आज सगळ्या संसाराक आज मागण्याची गरज आसा the whole world is in need of prayer. आज सगळो लोक कितें तरी कितें मागूंक आशेवन आसात The people want to ask for something. आमकां म्हणी कळीत आसा जिवंत जेजू मुखार आमी हजार जावन मागून आसा We know that we are standing in front of the living God and pray. कितल्या लोक कोणा लागीं मागचे म्हूण कळीत ना Many people don't know whom to pray. आज तो जेजू म्हणटा म्हज्या पुता आज हांव तुज्या मुखार हजार जाला Today Jesus says, my son, I'm present in front of you. तुझे कष्ट हांवें पळयला न्ही Haven't I seen your difficulty? तुझे दोळ्यांतले दुख हांवें पळोवना गी Haven't I seen the tears from your eyes? आज तू सिर्फ म्हाका पळोवन राव Today you just look at me. आज तुजी नदर म्हजेर लावन राव Today you just look at me. म्हजे तावन तुजी नदर हालय नाका Do not lessen your gaze from me. म्हजे तावन तुजी नदर हालय नाका Do not lose your gaze from me. 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री ती जेजूच्या पाटलान आयली 12 years of the hemorrhage, she went after Jesus. आनी एकच तिणें चिंतलें म्हाका जेजूक हात लावंक जायना And she said that I can't touch Jesus. तर म्हजी पिडा बरी जायना Then my sickness won't be getting हांवें well. कशे तरी जेजूक हात लायचेच In some way or the other I should touch him. कशे तरी जेजूक आपणीचे हांवें In some method or the other I should touch him. लोकांच्या इड्यांतल्यान वचून जेजूची मुस्तकी म्हणी हात लायली तिणें She went among the crowd and touched the cloak of Jesus. तिच्या मदीं एकच चॅलेंज असलें म्हज्या मोगाचें न्हू She just had one challenge to overcome. जेजूच्या मुस्तकी जेजूची मुस्तकी आपडल्यार म्हणे आपूण बरी जाता म्हूण तिणें चिंतून आसली And she thought that she will touch that cloak of Jesus. एकच तिच्या मदीन खांचून आसली जेजूचेर फोकस दवरून आसली ती That one thought was that she was focusing it on Jesus. आज ते जेजूचेर आमची नदर आमी लावया Today let us focus at him. आज ते जेजूचेर आमची नदर लावया आमी ह्या वेळार Let us look at Jesus. आमचे हात आमी उक्ते दवरया ह्या वेळार Let us open our hands. जे कितें गरजो आसा ते जेजू मुखार समर्पण दिवया ह्या वेळार Whatever needs we have, let us surrender it before रिपीट God. करया म्हज्या फाटल्यान सम्या जेजू सोम्या जेजू तुझे भोव भाग्यवत अमोरीक रगत तुझे भोवभोवत आंगमलीक म्हज्या रगत, माथ्याच्या केसांत तुझ्या माथ्याच्या केसांत पांयची नाक्षी पर्यंत पांयांच्या नक्षेपर्यंत शिवराय सम्या शिवराय सोम्या म्हज्या मोतीचेर तुझ्या मोतीचेर म्हज्या कुडीच्या विश्व्याचेर तुझ्या कुडीच्या विश्वांचेर म्हज्या अस्कतकायेचेर तुझ्या अस्कतगायेचेर म्हज्या आत्म्याचेर तुझ्या आत्म्याचेर म्हज्या चिन्नाचेर तुझ्या चिन्हाचेर तुझे भोव अमोलीक रगत तुझे भोव अमलीक रगत ह्या वेळार देवय सम्या ह्या वेळार देवय सम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान
तुझ्या रक्तानं सगळे म्हणजे असकत काय सगळे म्हणजे अस्कत वाईट काय, सवयो वाईट सवयो, अडकळ्यो अडकळ्यो, पिडा पिडा, असमदान असमाधान, बेसराय बेसराय, वयस्क जेजो वयस्कर जेजू, तुझ्या अमोलिक रक्ताचे तुझ्या बहुअमलिक रक्ताचे संरक्षण संरक्षण हांव म्हज्या हांव म्हज्या कुटुंबाच्या कुटुंबाच्या सर्व सणांचेर सर सणांचेर हांव मागून घेता हांव मागून घेता. सोम्या जेजू सोम्या जेजू, सोम्या जेजू सोम्या जेजू, आज आज तुझ्या रक्ताच्या तुझ्या रक्ताच्या बळान बळान आमच्या कुटुंबांतल्या आमच्या कुटुंबांतल्या सगळ्या सणांचेर सगळ्या सणांचेर आसली आसली उण्यापणा उण्यापणा, अडकळ्यो अडकळ्यो, वयस्कर वयस्कर सोम्या जेजू सोम्या जेजू, आमी हाता घालच्या आमी हाता घालच्या सर कामाचेर सर कामांचेर, म्हज्या कामाच्या जाग्याचेर म्हज्या कामाच्या जाग्याचेर, म्हज्या वावराचेर तुझ्या वावराचेर आज आज हांव कोणा मेळटा कोणाक मेळटा, जण एकल्यांचेर जण एकल्यांचेर तुझ्या अमोलिक रक्ताचे तुझ्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण संरक्षण हांव मागून घेता हांव मागून घेता. हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. मागया म्हज्या मगचेनू जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 देवाचे तर आज आमकां म्हणटा की Let us pray John chapter 14 verse 26. जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तान 14 20 आनी 6 वळी म्हणटा की आमकां John 14 verse 26 says, पण म्हजे नवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो But the Father will send the advocate in my name. आज म्हज्या नांवान बाप तुमकां आज मजतदार पाठयतलो In my name the Father will send you an advocate. तो पवित्र आत्मा सगळे तुमकां शिकयतलो That Holy Spirit will teach you तुम्ही everything. आज कितें करचे ह्या म्हयन्यान कितें करचे वर्सा कितें करचे तो पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो The Holy Spirit will teach you what to do in this month and in this आमी year. मनशा लागीं सल्ला घेतला विचारला मनशाची आयडिया फेल जाला म्हज्या मोगाच्या न्हू We might have consulted from human beings and failed. आज बाप आमकां शिकयता Today the Heavenly Father teaches us. पवित्र आत्म्या द्वारे आमकां शिकयता Through the Holy Spirit He teaches us. आमची भुरगीं असकत आसात गी Are our children weak? शिकोवंक तांकां बरी मोत ना गी Don't they have a proper mind to study? एग्जामीन फेल जातात गी Are they failing in their exam? या खंय कामां केला ते काम तांकां मेळना उदरगती पावनान गी Or whatever work they do, it's not been सगळं completed. आमी समेच्यो म्हाका समर्पित मागुया वळार Let us all surrender it before the Lord. येसु म्या जेजू येसुम्या जेजू, धाड तुजो पवित्र आत्मा धाड तुझो पवित्र आज आत्मा. आमी मागता आज आमी मागता जुवांव प्रमाणे जुवां प्रमाणे शुभ वार्तांत शुभ वार्तांत 14 20 आनी 6 वळी म्हणटा की वीस आनी 6 वळी म्हणटा कोण की म्हज्या नामी कोण म्हज्या नामी बापूस तुमकां बापूस एक तुमकां मजतदार पाठयतलो एक मजतदार तो पाठयतलो. पवित्र आत्मा तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळे शिकयतलो तुमकां सगळें शिकयतलो. आणि हांवें आणि हांवें तुमकां तुमकां सांगला ते सांगलां तें सगळे सगळें तुमच्या उगडास हाडटलो तुमच्या उगडास हाडटलो. हालेलुया हालेलुया. येसु म्या जेजू येसुम्या जेजू. येसुम्या जेजू येसुम्या जेजू. दैविक सक्तेन दैवीक आज सक्तेन आमकां म्हाका म्हाका आणि म्हज्या कुटुंबाच्या आणि म्हज्या कुटुंबाच्या सनेचेर सनेचेर पवित्र आत्मा धाड पवित्र आत्मा धाड. हालेलुया हालेलुया. सुम्या जेजू सुम्या जेजू. तुझ्या सक्तेन तुझ्या सक्तेन तुझ्या पदवेन तुझ्या पदवेन म्हाका भर म्हाका भर. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. तुझ्या मोगाचें नांव आमी कीर्तन आनी ती उतरां आमी सांगाता म्हणून म्हणया वळा Let us repeat the psalm. कीर्तन 123 दगदांच्या वेळार प्रार्थन. तू सर्गी सिंहासनार बसलाय, तुझे कडेन म्हजे दोळे उबारता. जशे साकरांचे दोळे आपल्या धनयांच्या हाताचेर लायलेले आसात, जशे साकरणीचे दोळे आपले धनयांच्या हाताचेर लायलेले आसात, तशे आमचे दोळे सर्वेस्पर आमच्या देवान आमची काकूळ करीसर ताचेर लायलेले आसात. आमची काकूळ कर सर्वेस्परा, आमची काकूळ कर. कित्याक बेपरवा सोसून आमकां पुरो जाला. सुशेगाद आसलेल्यांनी केल्ल्यो केपेय बघून, गर्वांनी केल्लो तिरस्कार बघून आमकां खरेंच पुरो जाला. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें हांगा 2 टेस्टिमनी आमी तुमच्या मुखार दवरता. रिटा नेरूल त्या भयणीची टेस्टिमनी आमी आयकुया आनी जेसिंता डिसोजा वांगडा हांवें सांगलें ही टेस्टिमनी आमी आयकुया. आज ब्रेस्तारा सकाळी उठताना म्हाका कठीण बेंकार दूख आसलें. 5:30 वरार सुजोवच्या मागण्याक कशें बसचें म्हूण चिंतना म्हजो उजो पांय दंपरा वयर कठीण खोजोंक सुरू जालो. उजो येतालो पळयतना राशास पडले. आतां खंयच्या दाक्तराक मेळचें, कोणाचें अपॉयंटमेंट काडुचें म्हूण चिंतून आसलीं. पयलें मागणें जावं दी, मागण्यार मागता म्हूण चिंतलें. पूण आयचें ब्रदराचें मागणें मस्त पावरफूल आसलें. आज ब्रदरान सांगलें
मॅथ्यू 8:13 वळींत उपरांत जेजू शतापती सांग लागलो, तूं आतां घरा वच आनी तुवें सत म्हणलेल्या प्रमाणे तुका जावं. तेच घडये ताचो साकर बरो जालो. ब्रदरान म्हळें, आमची सगळी पिडा जेजूच्या हातान समर्पण दिवया आनी आमचे हात जेजूचे मुखार उक्ते दवरया. जेजून ब्रदरान मागलें, सोम्या, म्हज्या हाताक तूं आशिर्वादीत कर जेजू. तुज्या रक्तान म्हजो हात तूं नितळ कर जेजू. आयच्या दिसा सगळे अडखळे म्हजे तावन पयस कर जेजू. सोम्या, तुवें शतापतीक सांगिल्ल्या प्रमाणे ताचो साकर बरो जालो. ब्रदरान सांगलें की खंय पिडा आसा थंय आमचे हात दवरया. हांवें तशेंच एक हात म्हज्या पेंगटाचेर आनी एक हात म्हज्या उजव्या पांयाच्या राशासा वयर दवरलो आनी मागलें, जेजू, शतापतीच्या साकराक गूण केल्ले बरी म्हाका हे गूण कर. फायनल बेसावा उपरांत हांवें परत बायबलांतले कोटेशन्स वाचले. उपरांत पळयतना म्हजें पेंकाट दूख रॅशस कंप्लीट गूण जाल्ले. कंप्लीट नॉर्मल जाल्ली हांव. जेजून म्हाका गूण केल्ल्याक अर्गां दिता, होगळाप दिता. पावरफूल मागणी केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडा देव बरें करूं म्हणटा. हें लिंक धाडिल्ल्या म्हज्या फ्रेंडाकय देवाच्या आशिर्वादा मागता. प्रेज द लॉर्ड. हे मागणी हांव फेब्रुवारीच्या 19 तारखेतान सद्दां सुखान आसतना पळोवन आसा. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. थँक्यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रिटा. हांव नेरोल पिरगजीची. म्हजी टेस्टिमनी अशी आसा, म्हजी धूव आनी जावय सिंगापूर रावतात. तांकां एक नवें घर जाय आसलें. तांणी मस्त घरां पळयलीं पूण तांकां ती पसंद येवनातली. आयल्यार रेट मस्त हाय आसली. कोरोना वरवीं मस्त रेट वाडयल्ली घरांची. तशेंच हांव तांकां फावो तें घर मेळनातलें. 18 तारखे सकाळीं तांकां एक घर पळोवंक वचूं आसलें आनी म्हाका सकाळीं विग्गी उठतना दुयेंसाचो मॅसेज आसलो, मम्मी हें घर मेळच्या पासून आमकां मेळच्या पासून माग म्हणालें म्हज्या कडेन. हांवें सांगलें ताका खंडीत हें घर तुमकां मेळटलें समजे म्हळें. मागीर हांव सकाळीं उठून मागणें करूंक बसली. फस्ट मागणें करतना हांवें ब्रदर प्रकाशाचें एडोरेशन मागणें घालें. एडोरेशन टायमार हांवें सक्रामेंत हात दवरून मागलें. जेजू कडेन सांगलें, जेजू तुवें कुशी वेल्यार हें घर खंडीत म्हज्या भुरग्यांक फावो जातलें आनी हें घर तूं तांकां दितलोच म्हणून जेजू कडेन सांगलें. तशें पुरो मागणें काबार केलें आनी हांवें आर्गां दिलीं देवाक. आनी 2 वरार म्हज्या दुयेंसो मॅसेज आयलो म्हाका, मम्मी आमी पळोवंक गेल्लें घर आमकां पसंद आयलें, मस्त बरें आसा मम्मी आनी आमी आशेलाचें वर्तें आसा आनी घराचें एग्रीमेंट आनी सगळें जालें मम्मी म्हणालें. हांव जेजूक काळजां जावन अर्गां दितां. जेजून म्हज्या मागणें आयकल्या खातीर. आनी तशेंच हांव अर्गां दितां ब्रदर प्रकाशाच्या टिमा पासत हें एडोरेशन मागणें आमकां ह्या करजमाच्या दिसांनी सदांच सकाळीं उठतना आयकूंक मेळटा. हें आमी आयकून आजून मागण्यांत चड मुखार पवित्रपणान मुखार सरता. आनी तशेंच हांव अर्गां दितां नॉर्बर्ट आनी पद्रापा पासत. तांची शिकवण आमकां मस्त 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 आमकां देवा थंय वाडोवंक बोल दिता. त्या पासत हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. थँक्यू जिजस. अर्गां तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, आराधन तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें कीर्तन Psalm chapter 38 verse 21 आमकां देवाचें उतर म्हणटा की Psalm 38 verse 21 says, सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका म्हज्या देवा. O Lord, do not abandon me, my म्हजे God. तोंड पयस राव नाका. Do not go far away from म्हजे me. कुमके घेवंक तुर्त कर. You come to my aid. सोम्या म्हज्या तारोका. O Lord, my ह्या salvation. मागण्याच्या आरामाकच आमी सगळे आमचे गरजो जेजू मुखार उबारया. म्हज्या मोगाचें At the start of this prayer, let us surrender. म्हज्या फाटल्यान सगळे आमी रिपीट करेन देवाचें उतार. Repeat after me. सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. सर्वेस्परा म्हाका सांडी म्हज्या नाका. देवा. म्हज्या देवा. म्हजे तोंड पयस राव नाका. म्हजे तोंड पयस राव म्हजे नाका. कुमके घेवंक म्हजे कुमके घेवंक तुर्त कर. तुर्त कर. सोम्या म्हज्या तारोका. सोम्या म्हज्या तारोका. हालेलुया. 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 Psalm chapter 115 verse 13 म्हणटा की Psalm 115 verse 13 says, कीर्तन 115 वळी 13 म्हणटा की सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर those who fear the Lord, तो आशीर्वाद घालतालो. He will bless them. ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतालो.
Both great and small he will आज bless. पहिल्यान पहिले आम्ही आशीर्वाद सुम्याला की मागून घेऊया. Let us ask for blessings from या the Lord. 40 दिवसांनी कितलो लोक म्हणटा आमकां बेसावान अंत. Many people say we don't आज have the देवाचे blessing. चित्र म्हणटा हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो. The word of God says, I will go blessing. जाता जाल्यार आमचे दोन्ही हात आमी उक्ते दवरया. Let us open our both hands. आमचे सगळे आमच्या जिवितान हसकत काय जेजू म्हाका रुबान मागया वेळार. Let us surrender weaknesses to the Lord. And रिपीट करें सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर सर्वेस्पराक भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो. तो आशीर्वाद घालतलो. ल्हानांचेर ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. आशीर्वाद घालतलो. आमच्या आवय बापायक आमच्या भुरग्यांक समर्पित कर मागया वेळार. let us surrender our parents, our children. and ल्हानांचेर आनी व्हडांचेर देव आशीर्वाद घालतालो म्हणटायच्या दिसा the word of God says, He will bless the great and आज small. आमच्या ल्हानांच्या सगळ्या म्हज्या भाऊ भयणींचेर भुरग्यांच्या जण एकल्यांचेर समेत आशीर्वाद दिवन चित्र मागया. Let us pray for the blessings to fall upon them. आम मागया आमच्या आवय बापायच्या सुमेची दैवीक सकत वळण चित्र मागया. Let us pray for the divine power to come upon परतून them. एक पटी रिपीट करूया सगळ्यांक समर्पित करून रिपीट करूया आमी. Let us surrender them and pray. सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर सर्वेस्पराक भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो. तो आशीर्वाद घालतलो. ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. आशीर्वाद घालतलो. उत्पत्ती 12:2 आणि 3 वळी म्हणटा गे आमकां Genesis 12 verse 2 says, हांव तुजे तावन एक व्हड पर्ज उपजायतलो. I will make of your great name, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो and I will bless you, आणि तुजे नाव वर्ते करतलो and I will make your name आणि great, तू जातलो एक आशीर्वाद. so that you will be a blessing. तुजेर आशीर्वाद घालतलेचेर हांव आशीर्वाद घालतलो. I will bless those who bless you, तुजे शिराप घालतलेचेर हांव शिराप घालतलो. and the one who curses you, I will curse. सर्वेस्पराचे सर्व राष्ट्र संसाराचे सर्व राष्ट्र तुझे उद्देशी आपणाचेर आशीर्वाद मागतले. In you all the families of the earth shall be blessed. आज देवाचे तर म्हणटा की संसाराचे सगळे राष्ट्र तुझे उद्देशी आशीर्वाद मागतले. Today the word of God says, to you all the families around the world shall bless. अब्राहमाद्वारे सगळे ते कुटुंबाचे आशीर्वाद देऊन आयली. Through Abraham all the blessings came on his family. आज अब्राहम बसयलो आशीर्वादित करता म्हणलो देव आमच्या संगात हजर असा. Today God who blessed Abraham is with us. अब्राहमान मागले सगळे अब्राहम फौज झाले. Abraham whatever he asked he received. अब्राहम एक आशीर्वादित जालो. Abraham became a blessed person. आज आम्ही आमच्या कुटुंबात आशीर्वादित जाऊचे तर मागया वेळार Let us pray in our families for that आज blessing. सर्गीची दारा तुझ्या आणि मुझ्या खातीर उक्ते करतलो देव. Today God will open the doors of heaven for आणि you, सर्गीत दैविक सकत मुझेर आणि तुझेर वळून येतली या वेळार and the divine power will come upon you. and येवकरे सकत आमच्या जण एकल्याचेर वळून येतली मुझ्या मगचनो The Eucharistic power will come upon you. and आमचे हात उक्ते तर मागया वेळार Let us open our hands. जायते पडे तुका आशीर्वाद नाय म्हण तू चिंते जाम फुरो. You think that you have no blessings at जायत्या all. लोकांनी सांगले आम्ही ऐकाला You have listened to many people. कितले जोडला रे आमच्याले कांयच बरकत ना. Even though we earn so much, it is not sufficient. कितल्यान आमकां घरान समाधानच ना. So many of us have no peace. कितें करचें आमकां कांयच कळीत ना. We don't know what to do. सगळे तुझे नेगेटिव्ह चिन्ह सगळे समेच्या समर्पित मागया वेळार Give all the negative things into the hands of म्हज्या God. मुखाचेर जेजूस आमचे आशीर्वाद जावन आसा. Jesus itself is our blessing. तो आज येवक्रेसे उंड्याच्या रुपार एक मोबायलार टीव्हीर जावं पुरो आज लॅपटॉपार आमच्या घरान तो आयला. He has come to various electronic devices into our home. आज आमी आशीर्वादित जाल्ले जावन आसात. Today we are blessed. रिपीट करूया आमी सुम्या जेजू सुम्या जेजू म्हज्या द्वारी म्हज्या द्वारी म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या कुटुंबाक आशीर्वादित कर. आशीर्वादित कर. सुम्या जेजू सुम्या जेजू आज हांव आज हांव म्हज्या बायल म्हजे बायल, म्हजो म्हजो घोव घोव आज आज या कुटुंबात या कुटुंबात आशीर्वादित आशीर्वादित जाल्ली जावं दे. जाल्ली जावं दे. सुम्या जेजू सुम्या जेजू म्हजी म्हजी भुरगीं भुरगीं आशीर्वादित जाल्ली जावं दे. आशीर्वादित जाल्ली जावं सुम्या दे. जेजू सुम्या जेजू म्हजी भुरगीं म्हजी भुरगीं आशीर्वादित जाल्ली जावं दे. आशीर्वादित जाल्ली जावं दे. आमच्या भुरग्यांक जेजू मुखार उबारी आमच्या मोगाचें They surrender our children before the Lord. खंयच्या सवय सांपडोवन दी. There might be some other जेजू problem. क्रिस्ताच्या नांवान तांची सवय तुटून पडटली ह्या वेळार. In the name of Jesus, all these habits will जेजूची break down. दैवी सगळं तांच्या वळून येऊन दी ह्या वेळार. Let the divine power come upon आमच्या them. भुरग्यांचेर आमी आशीर्वाद मागी ह्या वेळार. Let us ask for blessing. जेजू विचारना तू कितें कर नासय म्हणून. Jesus didn't ask, what are you doing? आज सांगता म्हज्या पुता आनी मुखार करी नाका. He says, my son, now do not do those things आज that you मागया परतून एवढे आशीर्वादा.
Let us once again ask for blessing. सम्या जेजू सम्या जेजू तुझ्या कुटुंबाच्या तुझ्या कुटुंबाच्या सन्यांक सन्यांक आशीर्वादित कर आशीर्वादित कर. सम्या जेजू सम्या जेजू आम्ही एक आशीर्वादित जाल्ली आशीर्वादित जाल्ली वर्सा जाऊन दे वर्सा जाऊन दे. जेजू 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 येदोळपर्यंत येदोळपर्यंत आशीर्वाद आमच्या तावन देवून गेलात देवून गेलात. जेजू जेजू तुझे नदर लावून तुझेर नदर तुझेर लावून, पात येऊन तुझेर पात ह्या येऊन, सकाळच्या वेळार सकाळच्या सगळो वेळार दीस सगळो दीस आम्ही मागून आम्ही मागून आसा आसां. आशीर्वादा आशीर्वादा आमच्या कुटुंबातल्या आमच्या कुटुंबातल्या सन्यांचेर सन्यांचेर वाळून येऊन दी वाळून येऊन दी. सम्या जेजू सम्या जेजू आम्ही बाहेर भितर वता असताना आम्ही भायर भितर वता आमकां असताना आशीर्वादित कर आमकां आशीर्वादित कर. सम्या जेजू सम्या जेजू आमचो जागो आमचो जागो आमची सुवात आमची सुवात आशीर्वादित कर आशीर्वादित कर. सम्या जेजू सम्या जेजू आमचो बिझनेस आमचो business आमचे काम आमचे काम आम्ही कामात वेची आम्ही कामात वेची सगळी सुवात सगळी सुवात आशीर्वादित कर आशीर्वादित कर. सम्या जेजू सम्या जेजू हांव पैनार वता असताना हांव पैनार वता असताना आमकां आशीर्वादित कर आशीर्वादित कर. सम्या जेजू सम्या जेजू हर एका वेळा हर एका आम्ही वेळा हातागालचे काम आम्ही हातागालचे काम आशीर्वादित जाऊन दे आशीर्वादित जाऊन सम्या दे. जेजू सम्या जेजू आम्ही उलोवची जीब आम्ही उलोवची जीब आशीर्वादित जाऊन दे आशीर्वादित जाऊन सम्या दे. जेजू सम्या जेजू आमचे दिवचे हात आमचे दिवचे हात आशीर्वादित जाऊन दे आशीर्वादित जाऊन दे. सम्या जेजू सम्या जेजू हांव कोणाच्या हाताखाल कोणाच्या हाताखाल काम करता काम करता म्हज्या वयर असले म्हज्या वयर असले जण एकले भाऊ जण बहिणी एकले भाव भयणी आशीर्वादित जाऊन दे आशीर्वादित जाऊन दे. आशीर्वादित जाऊन आशीर्वादित दे जाऊन दे. म्हज्या हाताखाल म्हज्या हाताखाल काम करतली काम करतली. जण एकली जण एकली. आशीर्वादित जाऊन दे आशीर्वादित जाऊन दे. हालेलुया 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 हालेलुया. मान्य 10:22 वळी म्हणटा की Proverbs chapter 10 verse 12 says, 22. Proverbs 10:22 सर्वेस प्रसो आशीर्वाद ग्रेस काय हाडता The blessings of the Lord bring rich. वावरती कांयच वाडोवंक सकाना He adds no more sorrow to it. आज जायते पटी आमच्या जिवितांत दुबळीकाय आयला जावं Today poverty has crept into our फायनान्सली life. प्रॉब्लेम आयला जावं Financial problems have आज तुका come. भुरग्याचे देणे ना जावं Today you don't have a child. जावं आज कष्ट जिवितांत आयला जावं Difficulties upon difficulties have जायते come. ऋण आसा जावं A lot of loan problems here have come. जावं तू कोणाचे ऋण घेतले ते दिवंक जायना जावं You can't repay back the loan. लॉन भरूंक जायना जावं You can't pay back them. सांगात आमी समज सगळ्या संवसाराला कितलो काम ना तांकां समर्पण दिवया Let us surrender all of them. कितले लोक आज पयशाचे प्रॉब्लेम सुसायड करू चिंतता तांचे तर मागया Let us pray for people wanting to commit कितले suicide. लोक काम सोदूंक येता भायर वचून चिंता तांकां जायना ती फेल जावन आसा तांचे तर मागया Let us pray for all those trying to work abroad. आमच्या कुटुंबात असलेली पेटिशन आला ती पेटिशन समर्पित करून मागया वेळार Let us surrender all the petitions. सगळं संसाराला असमाधान समर्पित करून मागया Let us surrender all the things. रिपीट करूया म्हज्या पडला सर्वेस्पराचो आशीर्वाद ग्रेस काय हाडता सर्वेस्परसो आशीर्वाद ग्रेस काय हाडता सर्वेस्पराचो आशीर्वाद ग्रेस काय हाडता सर्वेस्परसो आशीर्वाद ग्रेस काय हाडता वावरती कांयच वाडोवंक सकाना वावृती कांयच वाडोवंक सकना. सगळी म्हज्या मगाची वर्ड ऑफ गॉड देवाची उतर रिपीट करूया देवाची उतर रिपीट करतना आसतना दुबळीकायेच्या आत्म्याक आमच्या भितर काम करूंक जायना कष्टाच्या आणि नाडच्या आत्म्याक आमकां सकयल घालच्या आत्म्याक आमकां फेल करच्या आत्म्याक आमकां आमच्या भितर काम करूंक जायना परत रिपीट करूया सर्वेस्पराचो आशीर्वाद सर्वेस्परसो आशीर्वाद ग्रेस काय हाडता ग्रेस काय हाडता वावरती कांयच वाडोवंक सकाना वावृती कांयच वाडोवंक सकना. वावरती कांयच वाडोवंक सकाना वावृती कांयच वाडोवंक सकना. हालेलुया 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 हालेलुया. आमची सगळी गरज घेऊन जेजू मुखार आमी समर्पित करून मागुया तुझ्या लागीं धांवन आयला समया आमची सगळी गरजो घेवन ह्या वेळार आमची दया दाखय आमची सगळी गरजो जेजूच्या मुखार उबारी आमी तुझ्या लागीं धांवन येता सोदून तुजो आसरो निराशी जावचो ना समया ना कोण म्हाका दुसरो कित्याक म्हाका कोणूच ना दुसरो कोणूच ना तूं एकलोच म्हजो आसरो जावन आसाय आमचे हात उक्तेकन त्या जेजू मुखार सगळी आमची गरजो समर्पित करून मागुया आज जायते लोकांक जेजू आपोण बरेपण लागून बाबडतान तुका तो जेजू थीर करतलो तुझे लागी धावून येता सोदून तुजो आसरो निराशी जावचो ना सुम्या ना कोण म्हाका सांगात म्हणया आमी तुझे लागी धावून येता सोदून तुजो आसरो निराशी जावचो ना सुम्या ना कोण म्हाका दुसरो तुझे लागी आमी तुझ्या लागीं धांवन येता सोदून तुजो आसरो निराशी जावचो ना सुम्या ना कोण म्हाका तुझ्या लागीं धांवन हात उक्तेकन म्हणया तुझे लागी धावून येता सोदून तुजो आसरो
निराशी जावचो ना सुम्या ना कोण म्हाका दुसरो वैसम्या तुझ्या मुखा वळयलो प्रकाश आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या सण्याच्या सगळी गरजो जेजू मुखार उबार मागे ह्या वेळार जावं फुरक आमच्या काजारी जिवित समाधान ना आज अनैतिक संबंधान तुझो घोव तुझे बायल जियेता जावं फुरो खंयचे खंयचे प्रॉब्लेम जाला डायवर्सा कारण जाली संगती आसत थोड्या पटी देवसर आमचे माइंड ब्लॉक करून पातकाची संवय आमच्या कुटुंबान घाला जावं फुरो बेबदेपणाचे आत्मे या खंयची खंयची वायट संवयो आमच्या कुटुंबांत काजारे जिवीत तुटोवंक चिंता फुरो मलाकीच्या पुस्तकांत देवाचे तर म्हणटा की आज तुमच्या काजारे जिवितांत हांव साक्षीदार जावन आसा आज आमचो जेजू काजारे जिवितांत साक्षीदार जावन आसलो असतो जेजू आज देवसरान त्या सुवातेर काम करूंक जायना आज आमच्या गांवांत बायलेते खंयचे अवगुण आसा अडचणी आसा कितले पॅडिशन आमच्या मदें आसात म्हज्या मोगाचे आज जण एक एकले बाबडी कितली पण अस्कत काय सांपडला हे सगळे अस्कत काय ते जेजू मुखार उबार या कितलो भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागूंक सांगला मागया आमी भुरग्यांच्या देण्या खातीर काजाराचो सक्रामेंत एक जावचे तर मागया काजाराचो सक्रामेंत सोबेची दैवीक सकत वळोवचे तर मागया वळार मागया कुटुंबां जिवीत बिबार जावन आसा भुरगीं आपले उतर आयकनासतना आज आपापली वाड धर नासात ह्या सगळ्या भुरग्यांक समर्पित कर मागुया येवकरीच सकत आमच्या भुरग्यांचे देवण दी मात्र न्हय सगळ्या संस्थानांत युवा जाणां भुरगीं आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून मागया वळार मागया आमच्या कुटुंबांत जाल्यार पिडे आसता खातीर मागया सगळ्या संवसार आसता कोरोना व्हायरस खातीर मागया आमी मागया आज विंगड रितीन पिड्यान वळवळतला जण एकले बावणी येवकरीच सक्तेन उठोवन बसोवन दी येवकरीच्या पदव्यान घोण जावं दी येवकरीच्या सक्तेन सगळे संकट तुटोवन पडोवन दी पिडेस्ताची सगळे पिडा जेजू क्रिस्तच्या नांवान बरेपण जोडून घेवन ह्या वेळार येसुम्या आमच्या माग म्हणल्यार सगळी पॅडिशनां घरचे वता हांव तुज्या मुखार उबारता काकूत करतांची म्हणून तुज्या लेगी परतून मागता तुज्या मुखा म्हळोसो प्रकाश तुझ्या मुखा वयलो प्रकाशाक्राचेर या फांकय तुका उलो मारच्या साकराक दया तुजी दाखय तुझ्या मुखा वयलो प्रकाशाक्राचेर या फांकय तुका उलो मारच्या साकराक दया तुजी दाखय तुझ्या मुखा वयलो प्रकाशाक्राचेर या फांकय तुका उलो मारच्या साकराक दया तुजी दाखय तुझ्या मुखा वयलो प्रकाशाक्राचेर या फांकय तुका उलो मारच्या साकराक दया तुजी दाखय हालेलुया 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 सुम्या तुझ्या काकुतील बोलच्या रक्तानं पवित्र आशीर्वादाने बोल बेसावाने बोल तुझी कृपा वळून दे जण एकलांचेर आज कंडीस आमच्या कडे अवगुण असामत अस्कत काय पैस करतो तरी जाऊन आमच्या जीवितात राव जेजू हात लाय काकुत कर बेसावाने बोल आशीर्वादाने बोल जेजू श्रमांतर मारियाला हालेलुया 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 दैविक सकत वळणे होती तुझ्या मुखामुळे प्रकाशच्या सागराच्या फांकाय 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 फांकाय सुम्या आम्ही आशीर्वाद समजेतो आशीर्वाद समजेतो आशीर्वाद समजेतो आशीर्वाद समजेतो हालेलुया हालेलुया साकराचेर या फांकय तुका उलो मारच्या साकराक दया तुजी दाखय आमची तकले मागोवया आम्ही दिमी गेल्या जण एकले भाव भयणी सगळे आम्ही दिमी गेल्या आमचे तकले बागवया समीचे दैविक सकत आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या वळण ताच्या मुखामुळे वयलो प्रकाश आमच्या जवळ एकल्याचेर फांकून Let the light of His face shine on us. ताच्या पाकाट्याच्या सगळ्यांत आमी जवळ एकले वस्ती करया Let us all find refuge under His wings. आमकां आमी समर्पित कर म्हणून या Let us surrender ourselves. देव बापा सर्वणेच्या दातारा सर्वोणेच्या दातारा जेजू क्रिस्ताक जेजू क्रिस्ता सर्वणेच्या दातारा सर्वोणेच्या दातारा जेजू क्रिस्ता सर्वणेच्या सर्वोणेच्या
प्राकारात प्రైజ్ द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर फनान ताळी असो. आयतार जावन आसा. जण एकली आराधनान भाग घेया, कित्याक आनी दोनच दीस आमच्या मदीं आराधना आसतले हे. आनी विंगड गरजे खातीर आमी जण एकले मागतले. खंयची तुमची पेटिशन आसा धाडा आमकां. कोणी कोविडान सांपडला तुमचे नांवां, कोणी तुमचे नेबर जावन दी, अनबर कोणी आसूं दी, आमी तांचे तर मागया आमकां धाडा तांचे नांवां आनी तांचे नांव आमकां धाडा. आमी कंटिन्यू मागतले. प्रेज द लॉर्ड. जण एकल्यांक आशिर्वाद असो, बेसांव असो दीस जेजू फावो करून दी.